पाद्रीपणाचे वजें खुबशीं कामां असतात, तरी आसतना तुमी हेर सगळ्यो कार्यावळ्यो कश्यो घडोवन हाडटात? हांव म्हणटा पाद्री म्हणल्यार जेन्ना आमी वावर करता तेन्ना आमी आमचेनूय पूण पोरचेचे. आनीक जरी तर तुका वावर करूंक जाय जाल्यार तुज्यान करूंक येता. म्हणटच जाय तो सॅक्रिफीस आसता. हांव पण हें आमच्यान उरोना न्ही. आमकां आमचो म्हूण कशालो वेळ आसना, पर्सनल टायम. म्हणटच तुका सॅक्रिफीस करूंकूच पडटा आनी ह्या सॅक्रिफिसांतल्यान खरो संतोश आमकां मेळटा. तुमी पयलीं तुमची वाटचाल संगितांतल्यान सुरू केली आनी खूब तेंपान मागीर देवाचें आपोवणें आयल्या उपरांत तुमी पाद्री जावंक पाद्रीची माखणी घेतली. समज देवाचें आपोवणें येवंक नासलें जाल्यार आयज तुमी कोण जावपाचे? हांव म्युजिशियन जावपाचो दुबाविरेत आनी जायत घडये तियात्रिस्ट. म्हणटच तियात्राची म्हाका भरपूर आवड आसली आनी 100% म्युजिशियनूच जावपाचो हांव अशें म्हाका दिसता. फुडाराक घोडे आमकां आनीक एक तियात्र तुमच्या लिखणेंतल्यान घोडे पळोवंक मेळत? होय, तियात्र करपाचें मनान आसा म्हाज्या. सो केन्नाय तरी देवान दिलें जाल्यार करतलो. आनी तो दीस बेगीनूच उदेंवचो. देव बरें करूं.